बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. कीर्तन 3 ओळ 5 आमी वाचतां. हांव आड पडटां आनी न्हिदतां, हांव परतून उडतां, कित्याक सर्वेस्पर म्हाका सांबाळटा. मोगाचेनो आमचो सुमी आमकां रचलेलो, आमकां पोसलेलो, आमकां सांबाळचो. प्रत्येक पुण्या पवित्र सक्रामेंतान आमचे खातीर हजार जाता. ताचे समोर आमी सरपडया, ताका नमान करया, आराधन करया, दिंबी घालया. आमी गावया एक भजन. विश्वास तुजो तुजे थंय, तुजो मोग सुमया म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सुमया म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सुमया म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सुमया म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सुमया म्हजे थंय. तुजे संगी सोम्या हांव सोलोतां, तुजे थंय मोगान जियेतां. तुजे संगी सोम्या हांव सोलोतां, तुजे थंय मोगान जियेतां. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सुमया म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सुमया म्हजे थंय. सुमयाचो मोग आमी नियाळ्या, सुमयाचो मोग नियाळनास. सुमया ते आमचो विश्वास चडोवया. सुमया आमकां चड आनी चड करपा दिता. ताच्या मोगांत ताचेर विश्वास दवरून आमी जियेतना, ताका आराधन करतना, मान करतना ताच्या कृपे बेसांवांनी दवरता. त्या सुमयाचो मोग नियाळ, ताची काकूळ नियाळ, ताका आराधन करया, मान करया, नमान करया. तुजो मोग सुमया हांव नियाळतां, तुजी काकूत आवाशेता. तुजो मोग सुमया हांव नियाळतां, तुजी काकूत आवाशेता. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सुमया म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सुमया म्हजे थंय. सुमया आमकां सदांच सांबाळटा. आमी न्हिदतना उठतना आमच्या जिवितांत एका वेळा आनी घडये तोच सुमया आमकां राखता. ताचे विने आमकां कोणूच आसरो ना. ताचे विने कोणूच आमचो मोग करचो, आमची दया करचो, आमकां कृपे बेसांवांनी भरचो कोणूच ना. त्या सुमयाक निरंतर आराधन करया, मान करया. तो आमचो आसरो म्हणून वळखून घेवन, तो सुमी म्हणून वळखून घेवन, तोच आमकां सांबाळटा म्हणून पातयेवन ताका आराधन करया, मान करया, नमान करया. तुजे बिन कोण म्हाका आसरो, तुजे बिन नाका म्हाका दुसरो. तुजे बिन कोण म्हाका आसरो, तुजे बिन
म्हाका दुसरो विश्वास म्हजो तुजेर तुजो मोग सोम्या म्हजेर विश्वास म्हजो तुजेर तुजो मोग सोम्या म्हजेर हात उबारना मेमण्या विश्वास म्हजो तुजेर तुजो मोग सोम्या म्हजेर विश्वास विश्वास म्हजो तुजेर तुजो मोग सोम्या म्हजेर विश्वास म्हजो तुजेर तुजो मोग सोम्या म्हजेर तुजो मोग व्हरतो तुजी काकूळ तूं व्हरती सोम्या म्हाका सांबाळताय राखताय पोसताय तुजो देव देवाचो देव राय सुराय जिव्यानी स्क्रामदानं शकदिरजरास हालेलुया तुका मानसा महिमासा तुका आराधना हालेलुया praise and worship हालेलुया hallelujah hallelujah thank you Lord praise and worship you hallelujah hallelujah तुझे नाम सुम्याते आमचो विश्वास सुम्याते आमचो मोग आमी दाखोवन आसा ह्या घडये ताका आराधना आमी करता आसतना हेंच आमी करता कीर्तन 4:3 ओळू आमकां देवाचें उतर सांगता हे मात्र हांव जाणा जया देव आपल्या भक्तां खातीर विस्मितां करता हांव ताका उलो मारतना तो म्हाका आयकता देव आमचे खातीर विस्मितां करता मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आमी ताका उलो मारतना तो आमकां आयकता कित्याक ताचो मोग विशेश जावन आसा ताची दया वर्ती जावन आसा आनी दिसान दीस एका दिसा तो आमकां कळीत करता ताचे मुखार आमी येता आसतना ताका मान करता आसतना ताका आराधन करता आसतना ताची विस्मिता तो आमचे थंय दाखयता एक घडी भोर आमचे दोळे आमी धांपया कितलें विस्मिता आश्चर्यां ताणें आमचे थंय केल्यांत कितलो ताचो मोग ताणें आमचे थंय दाखयला आनी त्या मोगांत आमी आसा तो मोग आमी अनुभव करता हर एका घडये आनी वेळा ताच्या मोगाक आमी पाटी मोग कशें आमी ताचो उपकार बावडूं ह्या घडये ताका आमी अर्गां दिवया ताचो मोग आमी नियाळ आसा ताचे विश्वासीपण आमी गाजोवन आसा ताचो म्याक आमचे थंय आमच्या जिवितांत दीस पडते हर एका दिसा आनी घडये आमी राती न्हिदतना बरी न्हीद आमकां दिवन बरो सुशेग दिवन सोर वायट विघ्नांतले आमकां निवारून सकाळीं आमी उठतना परत एक पौडी आमच्या दिसपडत्या जिवितांत सदांच सरी एका घडये आमकां सांबाळून आमकां राखून व्हेल्लो सुमे आनी आयच्या दिसा तसोच लोक आमकां आसा आमच्या वचपांनी सर्वेस्पर म्हाका सांबाळटा गॉड टेक्स केअर ऑफ मी सर्वेस्पर म्हाका सांबाळटा म्हणून देखून सुम्याक ताच्या मोगाक ताणें केल्ल्या उपकारांक अर्गां दिवया आनी गवया अर्गां तुका आमच्या बापा अर्गां तुका क्रिस्ताराया अर्गां तुका पवित्र आत्म्या अर्गां तुका त्रिएक देवा आमी सांगता गवया दैवी गाना बुकांत गीत संको R6 पेज 210 R6 210 तळये पेटून संतोषान त्रिएक देवाक ताच्या मोगाक ताणें केल्ल्या उपकारांक अर्गां दिवया अर्गां तुका आमच्या बापा अर्गां तुका क्रिस्ताराया अर्गां तुका पवित्र आत्म्या अर्गां तुका त्रिएक देवा अर्गां तुका आमच्या बापा
Krista. Argan tuka Krista Raya, Argan tuka Povitratmya, Argan tuka Triek Deva, Oglav tuka Amsha Bapa, Oglav tuka Krista Raya, Oglav tuka Povitratmya, Oglav tuka Triek Deva, महिमा तुका अंशा बापा, महिमा तुका Krista Raya, महिमा तुका पवित्रात्म्या, महिमा तुका त्रिएक देवा. स्तुति तुका अंशा बापा, स्तुति तुका Krista Raya, स्तुति तुका पवित्रात्म्या, स्तुति तुका त्रिएक देवा. वंदन तुका अंशा बापा, वंदन तुका Krista Raya, वंदन तुका पवित्रात्म्या, वंदन तुका त्रिएक देवा. खड़े पड़ो निरंतरी देवा दशमोगा आणि आमकारा कोण सांभाळलेल्या आजपर्यंत या घडयेपर्यंत आणि आमच्या जिविताच्या खेरपर्यंत तो आमकां सांभाळटा. त्या समयाक जावं स्तुती, ताका जावं महिमा, ताका जावं वंदन, ताका जावं प्रणाम आनी नमान. निरंतरी ताका अर्घां दिवया, ताची स्तुती करया, ताचे ते संतोष पावया. वंदन तुका आमच्या बापा, वंदन तुका Krista Raya, वंदन तुका पवित्रात्म्या, वंदन तुका त्रिएक देवा. प्रणाम तुका आमच्या बापा, प्रणाम तुका Krista Raya, प्रणाम तुका पवित्रात्म्या, प्रणाम तुका त्रिएक देव. नमन तुका आमच्या बापा, नमन तुका Krista Raya, नमन तुका पवित्रात्म्या, नमन तुका त्रिएक देवा. हालेलुया, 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 देवा हालेलुया, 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 आज समय कमेर गांधी स्नावडा समी करता जल्म दिवस आचरण करची लियो डिसोजा अंबोली, लानिशा वाज लंडन, 40th बर्थडे मारेका कार्डोजा मुंबई, साल्वादोर डिमेल्लो कालवा. तशेंच सर गांधी आमकां विचारला फ्लॉयड नोरोन्ना मोडंकाप, गिल्बर्ट मिरांदा गुरपूर कैकंबा आनी अर्गां दिता सेकेंड वेडिंग एनिवर्सरी काजराच्या दिवसाच्या उडासाक. सेकेंड वेडिंग एनिवर्सरी बाय प्रीती बँगलोर. स्मेस भाव भयणी खातीर आमकां मेळिल्ल्या उपकारां खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयच्या दिसा सुम्या वेळ आमी करता आसतना, सुम्याक आमी आराधन करता आसतना, सुम्याक आमी आज अर्गां दिता आसतना, सुमी आमकां सांबाळटा म्हणलो विशय
आज आमी नियाळतना आयच्या पयल्या वचपांत आमकां तेंच आयकोंक मेळटा. आयचें पयलें वचप आयच्या मिसार मेक्काबेवांचें दुसरें पुस्तक अवस्वरस 18वी वोळ तावन 31 वोळ. सेकंड मेकाबीस chapter 6 verses 18 to 31. थंयसर आमकां आज वाचूंक मेळटा, आयकोंक मेळटा बोव पुर्बायचें वचप एलेयाजाराचें मार्तीरपण. एलेयाजार एक मुख्य शास्त्र्यां पैकी एकलो जावन आसलो. शास्त्री तो, आनी शास्त्री जावन देवाचें उतर जाणा आसलो, देवाक वळखलो मनीस, आनी आतां उतर प्रायेक पावल्लो, पूण ताका एक खोटी जिणी जियोंक नाका. कळंकीत जिणये बदलाक तो एक गौरवाचें मरण विंचता, मार्तीरपण विंचता. उतर प्रायेक पावला, 90 वर्सांचो जाला, ताका आनीक इल्लें जीव येत आसलें. कित्याक ताका इश्टांनी सांगलें ताणें आडवरलेलें मांस वा दुकरा मांस म्हणटात, आनी त्या वचपांत आमकां आयकूंक मेळटा आडवरलें खाण खावंक इन्कार केलें. पूण ताच्या इश्टांनी ताका समजयलें, कुमोक केली, तूं राया मुखार खेल्ले बरी कर, दुकराचें मांस नाका, आमीच तुका एक दुसरें मांस दिता, दुसरें खाण दिता, तुजो जीव तुवें वाचोवयेत म्हळें ताका. आनी ताका वाचोवचे खातीर हें प्लॅन, एक दुसरीच मांडवळ ताचे मुखार दवरली. पूण तो म्हणटा तो कबूल जावना. हांव एक शास्त्री, हांव एक बरी जिणी जियेला, 90 वर्सां प्राय उतर प्रायेक पावला, एक कळंकीत जिणी म्हाका जियोंक नाका, देखून हांव देवाक खाल जाता, मरण विंचता. म्हणून तो मरणाक तयार जालो, मार्तीर मरोंक तयार जालो. आनी तो अशें सांगता. आमी वाचया ताचीं उतरां. तुमचे कडेन बायबल आसा जाल्यार उक्तें करा. आमी तीं उतरां आज आमचीं करया. कितल्या पुर्बायचें उतर, कितल्या पुर्बायचो ताणे दिवचो तो संदेश ताच्या मरणा मुखांतर. एलेयाजार मुख्य शास्त्री मरणाक तयार जालो, एक बरी जिणी, मार्तीरपणाची जिणी ताणें विंचली. देखून तें उतर आज आमचें करया. मेक्काबेवांचें दुसरें पुस्तक अवस्वरस 6 आमी वाचता ताचीं उतरां. वोळ जावन आसा 23 म्हळ्यार ते सकयल वता 23, 24th वोळ आसा 24 to 28. 20 आनी 4 तावन 20 आनी 8 वोळ. तुमचे कडेन बायबल आसा जाल्यार उक्तें करा. हीं उतरां आमचीं करया आनी आमी मागया. म्हजे उपरांत तुमी सांगा. नटन म्हजे प्रायेक सहज जाल्लें न्हय, नटन म्हजे प्रायेक सहज जाल्लें न्हय. 90 वर्सां प्रायेचो एलियाजार, 90 वर्सां प्रायेचो एलियाजार विदेशांच्या रितीरिवाजा फाटल्यान गेला म्हणून, विदेशांच्या रितीरिवाजा फाटल्यान गेला म्हणून जायते तरणाटे सांगतले, जायते तरणाटे सांगतले म्हज्या जिणयेंत, म्हजे जिणयेंत एका मोठवे आवदे पासत, एका मोठवे आवदे पासत हांव फसयन जाल्यार, हांव फसयन जाल्यार तांणी वांकडी वाट धरूंक, तांणी वांकडी वाट धरूंक हांव कारण जातलो, हांव कारण जातलो. आनी म्हजे उतर प्रायेचेर, आनी म्हजे उतर प्रायेचेर लज आनी कळंक हाडतलो, लज आनी कळंक हाडतलो. हांव थोडो काळ पर्यंत, हांव थोडो काळ पर्यंत मनशाच्या हातांतली, मनशाच्या हातांतली शिक्षा सुकयन जाल्यार, शिक्षा सुकयन जाल्यार हांव सर पदवेदाराच्या हातांतलो, हांव सर पदवेदाराच्या हातांतलो जावं जिवंत उरूं, जावं जिवंत उरूं, जावं मरों, जावं मरों सुटोंक केदींच सोंसो ना, सुटोंक केदींच सोंसो ना. देखून हांव आतां धैर्यान म्हजो जीव अर्पीत करतलो, देखून हांव आतां धैर्यान म्हजो जीव अर्पीत करतलो. आनी अशें हांव म्हजे उतर प्रायेचो गौरव राखतलो, आनी अशें हांव म्हजे उतर प्रायेचो गौरव राखतलो. मानापात्र आनी पवित्र कायद्यां पासत, मानापात्र आनी पवित्र कायद्यां कुशेन आनी उदार मनोभावान, कुशेन आनी उदार मनोभावान कशें मरोंक साध्य आसा म्हणून तरणाट्यांक हांव एक बरी देख दितलो, कशें मरोंक साध्य आसा म्हूण तरणाट्यांक एक बरी देख दितलो. पळया एलियाजार बरी देख दिवंक बरें मरण तो विंचता आनी कळंकीत जिणी तो विंचिना. तो मरोंक सयत तयार जाला. आनी ताका मारतना, मारतीर मारतना
तो उपरांत ही उतरां उसारता. ती उतरां आमी वाचता 30 आनी 1 ओळींत. 30 ओळ आमी वाचया. आमची करया आनी म्हणया. म्हजे उपरांत म्हणा. मोरनांतलो वासोंग म्हज्यान जातें तरी, मोरनांतलो वासोंग म्हज्यान जातें तरी, हांव म्हज्या कुडींत जेरबादांच्या मारांची दूख सोंसता मात्र न्हय. हांव म्हजे कुडींत जेरबादांच्या मारांची दूख सोंसता मात्र न्हय. सर्वेस्परातय म्हाका आसा ते भक्तीक लागून, सर्वेस्परातय म्हाका आसा ते भक्तीक लागून, म्हज्या आत्म्यांत हांव ती संतोशान सोंसता म्हणून, म्हज्या आत्म्यांत हांव ती संतोशान सोंसता म्हणून. तोच सर्वेस्पर आपले पवित्र जानवायेन जाणा. तोच सर्वेस्पर आपले पवित्र जानवायेन जाणा. एक घडीभर आमचे दोळे धांपी आमगाळ भावानो भयणीनो. कितल्या बरोबरचें उतर, देवाचें उतर. तो मार सोंसतना म्हणटा हांव देवाचेर आशिल्ल्या भक्तीक लागून, म्हज्या आत्म्यांत हांव संतोशान हे मारी दूख हांव सोंसता म्हणून देव जाणा म्हणटा. देवाचेर तसो विश्वास. ह्या घडी आमचो विश्वास आमी देवाचेर दवरया. आज आमी कितलीं जाणां दूख सोंसून आसा, कश्ट सोंसून आसा. आमचे कश्ट आमी दोळे धांपया, देवा मुखार हाडया. देवा मुखार आमचे कश्ट आमी भेटोवया. कसलय तें जावं. आज आमच्या जिवितांत आमी सोंसचे जावं आमच्या कुडींत आमी सोंसून आसा पिडाशिडा, जावं आमच्या मतींत आमी इजा सोंसता, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या कामांत, आमच्या संबंदांत आनी विविध तरांनी आमी कश्टान आसा. देव जाणा. देव बरें करून जाणा. जशें इलेजार म्हणालो, तो जे देव पवित्र जानवायेन जाणा आमी कितें सोंसून आसा म्हणून. आमचे सगळे कश्ट, आमची कंत बेजाराय, आमची पिडाशिडा, आमचे तत्वार सगळे जेजूक भेटोवया. ह्या घडये आमचे खातीर कुडसार मेल्लो जेजू आमचे कश्ट, आमची कंत बेजाराय, आमची पिडाशिडा आपल्या कुडींत वोवयलो. ताचेर दिश्ट केल्या आनी कंतार आमी गयत आसतना आमचें समर्पण आमी करया. आनी म्हणया जिणयेंतल्या कश्टां वेळार चंचल जायनाका, कंगल जायनाका. जेजून म्हणा हांव तुमचे सुवें पोंत पर्यंत आसतलो. त्या सुमयाचेर दीस घाल आमकां समर्पण करया. आमचे बुकांत गीत L8 पेज 160 जिणयेंतल्या कश्टां वेळार. जिणयेंतल्या कश्टां वेळार दोळ्यांनी भरता दुखांनी सुख रसलोलो, तोच सांबाळता सदा. जिणयेंतल्या कश्टां वेळार दोळ्यांनी भरता दुखांनी सुख रसलोलो, तोच सांबाळता सदा. चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका, आसतलो पोंत पर्यंत लागींच हांव तुज्या. चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका, कंगाल जायनाका, सुम्या आसा पोंत पर्यंत, आसतलो पोंत पर्यंत लागींच हांव तुज्या. भाव भयणो, उडा समी घडयां कितलींशीं भाव भयणी रडोन आसात बावडटा खातीर, मान मर्यादे खातीर, कुटुंबा खातीर, आपल्या बेसा खातीर, कायदे पाळशांत
हेरां खातीर कितले कश्ट दगदणी सोसून आसात. तेलिया सराबरी उतर प्रायक तो पावलो 90 वर्सां प्राय आनी इल्लोसो वेळ ताका जीव येता आसलें, तरी तो कश्ट सोंसता. जरबादांचे मारतीर पोवन तो विसता. आज कितलेशीं सणां मारतीर मरोन आसात. नई रगत वारोवन बघा दिस पडते आपले खुरीस आपले कश्ट वावोवन ते आसात. रगत वारे नासतना मरतात. तांचे पैकी आमी भोव थोडी दिस पडते मागणे करून सॅक्रिफायस करून त्याग करून जियोन आसा. आमची जिणी आमी जोरोन आसा मोगाळ भावनो आनी भयणीनो. सदांच त्याग सॅक्रिफायस कश्ट खुरीस सगळे वावून आमी आसा. संतोष पावया सुमी आतां सुमी आसा. सुमी सोडिना पोंत पर्यंत आसतलो आनी उपरांत आमकां एलेझराक दिल्ले बरी एक बरो खुरो आमकां तो दितलो. आमचो बावट सुमयाचेर दवरया, कित्याक तो सांबाळटा आमकां. कसलेय कश्ट तत्वार आमचे जावं आमकां जड जाल्यात आज आमचे खुरीस. आमकां कळना खंय वचचें, कोणा कडेन मागचें मोगाळ भावनो भयणीनो. कसलीय जाती जावं कोणाय मुखांत ती मेळो. सोंशें आमी भेटोवया ह्या घडये. निस्वार्थपणी आमी जियोया. स्वार्थ नाका, मोसोर नाका, हगे नाका, राग नाका, सगळें सांडया. सुमयाक भेटोवया आमचें जिवीत, आमचे कश्ट. सुमी जाणा, सुमी पळयता, सुमी बेसांव दिता, जाय अशी कुरपा दिता. हेरां खातीर जियेत आसतना, एक देखी बरी जिणी जियेत आसतना कळंक नाका आमकां. सगळें आमी करतना सुमी आमकां सांबाळटा. देखून भेटोवया आमच्या मनशांक. आज कोणी कश्टांत आसात तर, कोणूय आमचे कडेन मागणें विचारलां वा आमीच कश्ट सोंसून आसा तर मागया. आमी उडास करता लॉसन स्वीडल डिसोजा बासरूल तांचे सुवें सबार जाणांनी हांगासर त्या संवाद हाडिल्लीं आसात. तांचोय उडास करया, मागया. ताळणींत सांबडाताना अंतकरांतल्या त्या पासा खुर्साची सावळी ताची दाखयता सारकी दिशा. ताळणींत सांबडाताना अंतकरांतल्या त्या पासा खुर्साची सावळी ताची दाखयता सारकी दिशा. आमचे दोनी हात उबारया आनी म्हणया चंचल जायनाका, चंचल जायनाका, कंगल जायनाका, कंगल जायनाका. सुमी आसा पोंत पर्यंत आसतलो पोंत पर्यंत. लागींच हांव तुज्या. चंचल जायनाका, चंचल जायनाका, कंगल जायना हांव, कंगल जायनाका. आसतलो पोंत पर्यंत. लागींच हांव तुज्या, लागींच हांव तुज्या, लागींच हांव तुज्या. लागींच हांव तुज्या. मागीर आमी सरलेल्या सुमेस्त आत्म्या खातीर मागता. आमी देवादीन पावल इन नाझरेत वासाय, सेलेस्टिन मास्करेनस बँगलोर, उलगडलेल्या आत्म्या खातीर मागणें विचारलां. लॉयल आनी आलोसिया डिसोजा मँगलोर, फेडरिक विलियम लो बोमसूर, बेनेडिक्टा आनी फ्रांसिस डिसोजा निर्मार्गा, उलगडलेल्या आत्म्या खातीर मागणें विचारलां. शांती नोरोना कुवैट, कुटुंबानंतरल्या मसोतू विचारता मागणें. फ्रांसिस सर्डना आनी कुटुंब, स्वामी सुब्रोस पालगर, नेविल डिसोजा कॅनडा सुरतकल, उलगडलेल्या आत्म्या खातीर मागणें विचारता. पिंटो कुटुंबादावन मँगलोर, ब्रिजिट रोड्रिगस मूडबिदरी हॉस्पेट, हिलरी रोड्रिगस हॉस्पेट, स्टेला रोड्रिगस कंजूर मार्ग,
जॉन डिसोजा किरे फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी पुलगंतल्या आत्म्या खातीर मागण्या विचारता जॉयल इवन डिसोजा कुर्ला डियोगो डिसोजा आनी तेरेजा डिसोजा सर आत्म्या खातीर लिना आल्फ्रेड मार्टिस बँगलोर एंथनी आनी कार्मेन डिसोजा कल्याणपूर हेराल्ड आनी फ्रांसिस आनी लुईस मिनेजस लुईस सल्डाना किरेम मैगदलिन डिसोजा जोसेफ डिसोजा आनी सेराफिन डिसोजा मार्क पिंटो एवरेस्ट नोरोना बेल्लूर एवलिन नोरोना बेल्लूर फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी ऑफ जूलियट सिक्वेरा मैंगलोर हांचे खातीर ससनाचो विशय आमी मागया ससनाचो विशय दी तांकां येसुम्या निरंतर प्रकार तांचेर बगून दी समाधान दे विशय घेवन दी आमेन सुम्याचे आशीर्वाद आमी जोन घेवया तिंबी घालया तकली बगावया समोर सर्व आम्ही एकठांय झाल्या भक्तीन आनी माना भूत ते आयकोंक आमकां समर्पून पवित्र बलिदाना येया गाया सर एका स्थळ्या उल्हासून त्रिएक देवा गीता गायनानी अर्गां दिव्या ताने केल्या सर्वकारा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो क्रिस्त दय मुगाळ भावनो आनी भयणीनो आज मंगळार जाल्ल्यान हांव मीस काडटां जेजूच्या अमोलीक रक्ताचे मीस त्या रक्तान ताणें आमकां सोडयलां आनी जेन्ना आमी इवकरिस्तांत भाग घेता परत जेजू ताच्या रक्तान आमकां धुता सोडवून दिता तोच संदेश आयच्या वाचपांनी आमकां आयकोंक मेळटा पयल्या वाचपांत एलियाजाराचे मार्तीरपणा विशयांत कशें ताका सोडवण मेळ्ळी आनी दुसऱ्या वांजेलांत जाकेवाक मेळिल्ल्या सोडवणे विशयांत आमी नियाळूंक वता एक घडीभर आमचे दोळे आमी दंबया तोच देव आमकांय सोडवण दिवंक आशेता दिता तर आमकांच आमी आयती करया बलिदानांत आमी फवत बरी वांटो घेवंक आमची मनां काळजां नितळ आमी करया नितळ जावच्याक मागया आमचे उणेपण अस्कत काय पातकां आमी सुम्याक दिवया सुम्या लागचें आनी एकामेका लागचें बक्षाने मागोवन सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसगुणे हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या बसत बगेन सदां सामको आरमरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन सोम्या काकूळट कर सोम्या काकूळट कर क्रिस्ता काकूळट कर क्रिस्ता काकूळट कर सोम्या
जेजूच्या आणि आमच्या दयाळ बापा, तुझ्या पुताच्या अमोली रक्तावरवीं सगळ्या मनशाची तुवें सोडवण केल्याय. तुझ्या गणित काकुळतीन तुवें आमकां फावो केलाय, तें देणे आमचे सुवें सांबाळ आनी आमचे सोडवणेचो गोट संभ्रमोन ताचो फळ आमी चड आनी चड भोगूंक तुजी कृपा दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या सासना. माक्काबेवांच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें वाचप. एलियाजर मुख्य शास्त्रां मदलो एकलो. तो उतर प्रायसो आनी पळोवंक मानेस्त दिसतलो. दुकराचें मांस खावंक ताणें आपलें तोंड उक्तें करूंक जाय म्हूण ताका बलात्कार करतले, पूण ताणें कळंकीत जिणये बदलाक गौरवाचें मरण विसलें आनी दुकराचें मांस तोंडांतलें थुकून तो आपकुशेन दगदवणेच्या हात्याऱ्या लागीं गेलो. जशें आपल्या जिवाचो मोग विसरून खावंक आडवारलेलें खाण तिरस्कार करूंक धैर्य आसलेल्या मनशांनी करूंक जाय, तशें एलियाजारान केलें. आडवारलेल्या भोजनाची रीत चलयतल्या मनशांनी आपणाक आदीन थावन ताची वळख आसली देखून ताका कुशीक आपोवन व्हेलो आनी ताणें कायद्या अनुसार खावयेत तसलें ताणेंच तयार केल्लें मांस हाडूंक आनी रायाच्या आदेशा प्रमाणें खावंक जाय तें बलयेचें मांस तो खाताशें नाटन करूंक ताका गुटान सलाह दिली. हे परी तो मरणाची शिक्षा चुकोवंक शकतलो आनी तांचे आदले इश्टागतीक लागून ताका ते दयाळेन चलयतले म्हणून ताका भरवसो दिलो. पूण ताणें आपल्या वर्सांक, आपले उतर प्रायेच्या मर्यादेक, आपल्या पिक्या केंसांक फावो त्या मानाक आनी भुरग्यापणांत जियेले ते निर्दोश जिणयेक योग्य जाल्लो तो निश्चय उत्तम रितीन केलो. अशें आपूण विशेश करून देवान दिल्ल्या कायद्यांक विस्वासी रावतलो म्हणून ताणें परगट सांगलें. आपणाक तुर्तान मेल्ल्यांच्या निवासाक धाडूंक ताणें तांकां सांगलें आनी तो उद्गारलो, नाटन म्हज्या प्रायेक सहज जाल्लें न्हय. 90 वर्सां प्रायसो एलियाजर विदेशांच्या रिती रिवाजां फाटल्यान गेला म्हणून जायते तरणाटे सांगतले. म्हजे जिणयेंत एके मोटवे आवदे पासत हांव फसयन जाल्यार तांणी वांकडी वाट धरूंक हांव कारण जातलों आनी म्हजे उतर प्रायेचेर लज आनी काळांक हाडटलों. हांव थोडो काळ पर्यंत मनशांच्या हातांतली शिक्षा सुकयन जाल्यारय हांव सर पदवेदाराच्या हातांतलो जावं जिवंत उरो जावं मरो सुटोवंक केदींच शकचो ना. देखून हांव आतां धैर्यान म्हजो जीव अर्पीत करतलो आनी अशें हांव म्हजे उतर प्रायसो गौरव राखतलो. मानपात्र आनी पवित्र कायद्या पासत खुशेन आनी उदार मनोभावान कशें मरोंक साध्य आसा म्हणून तरणाट्यांक एक बरी देख जातलो. अशें सांगून तो सीदा दगदोणेच्या हाताऱ्या लागीं गेलो. थोड्या वेळा आदीं ताका दयाळेन दाखयल्ले मनीस आतां ताका दुस्मानकाय दाखोवंक लागले, कित्याक ताणें सांगिल्लें तें तांकां पिशेपण म्हूण दिसलें. मारा वरवीं तो मोर्चार आसतना ताणें सुस्कारोवन म्हळें, मरणांतलो वाचोवंक म्हज्यान जातें तरी हांव म्हज्या कुडींत जरबादांच्या मारांची दूख सोंसता मात्र न्ही, सर्वेस्परांतय म्हाका आसा त्या भक्तीक लागून म्हज्या आत्म्यांत हांव ती संतोशान सोंसता म्हणून तोच सर्वेस्पर आपले पवित्र जाणवें जाणा. हे परी तो मेलो आनी ताच्या मरणांत ताणें तरणाट्यांक मात्र न्ही बगार सगळ्या राष्ट्राक साहसाची आनी धैर्याची देख दिली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सोमी म्हाका सांबाळता. सोमी म्हाका सांबाळता. सर्वेस्परा हा कितले जण म्हजे दुस्मान जाल्यात, म्हजे विरोध उपराटतले चडत आसात, हाका देवाचो आधार बिलकुल मेळचो ना अशें म्हणून कितलो लोक म्हजे विशयांत उलयता. सोमी म्हाका सांबाळता. तरी पूण सर्वेस्परा तूंच म्हज्या बाचावेचें ढाल, तूंच म्हजी होडवीक आनी म्हजो मान उखलून धरपी. वय सर्वेस्पराक हांव उलो मारतना आपल्या पवित्र दोंगरार तावन तो म्हाका जाप दिता. सर्वे म्हाका सांबाळता. हांव आड पडटां, सुस्त न्हिदता आनी उरतां, कित्याक म्हाका सांबाळता तो सोमींच. म्हजे भोंवती वेडो घालनासलेल्या हजारो दुस्मानांक सयत हांव भियेना. उठ सर्वेस्परा, निवार म्हाका म्हज्या देवा.
स्वामी म्हाका सांबाळता उद्गार उबे रावात. Alleluia, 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 Alleluia. देवान आमचो मोग केलो. आमच्या पातकाचे फारीकपण जावचे खातीर ताणें आपल्या पुताक धाडलो. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्प तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. सांदका प्रमाणे जेसू ख्रिस्त जेसू वार्ता. महिमा तुका इसम्या. जेजू एरियकांत विदेशन शारांतल्यान सण वेतालो. ते जागे नांवाचो एकलो सुंकेकाराचो मुखेली आनी दुर्वादीक मनीस आसलो. जेजू कोण म्हूण पळोवंक तो बारीस आशितालो. पूण तो मोठो जाल्ल्यान लोकांच्या किटीन ताचे बरविते जाले ना. देखून ताका पळोवचे खातीर तो जम्या मुखार धांवून वचून एक रुमडीच्या रुखाक चडलो. कित्याक जेजू तेण्यांतल्यान वेचो आसलो. त्या जाग्यार येवन पावताच जेजून आपली तिश्ट वर लायली आनी ताका पळोवन म्हळें, जाके वा वेगी शेकला देव, आज म्हाका तुमगेर येवन रावपाक जाय. जाकेव सरारा देवून आयलो आनी व्हड संतोशान ताणें जेजूक स्वागत दिलो. हे पळोवन तो पातकी मनशान सैर जावन गेला म्हूण लोक गुणगुणूंक लागलो. पूण जाकेव सेकटा हुचीर उबे रावन म्हणालो, पळय सोम्या, म्हज्या आस्तींत अर्द वांटो हांव दुर्बलां वांटतां आनी कोणाक कांय हांवें लुटसाण केला जाल्यार 4 वांट्यांनी हांव पाटी दितां. जेजून ताका म्हळें, आयच्या दिसा ह्या घराक बाचाव आयल्या, कित्याक होय अब्रामाचो पूत. न्ही जाय की मनशा पूत सणून गेल्ल्या सुदूंक आनी बचाव करूंक म्हूण आयला. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तदे म्हज्या मोगाळे भावनो आनी भयणीनो, आयच्या दिसा दोनूय वचपांनी आमकां एक बरो संदेश मेळटा. पयल्या वचपान दुसऱ्या मेक्काबावाचें पुस्तक एलियाजारा विशयंत आमी आयकलें आनी वांजलांत जाकेवा विशयंत एक सवाल आमी खरी जे आमकां एक बरी जिणी, एक नितळ निश्कळंक वा आनी एका रितीन आमी सांगचें जाल्यार सोडवून येत आमी जियेवेदगी जाता. आमचें जिवीत सोडवून येत आमकां सोडयलेल्या भुरग्यां बरी आमी जिये जाय आनी हाका एक नितळ आनी निश्कळंक जिणी जियोवची गरज आनी तें आमी एलियाजारांतावन शिकता. एक शास्त्री, मुख्य शास्त्री पूण तरणाट्यांक ताका आडवटेक वा स्कांदल दिवंक नाका. पूण आपले माडतीर पोवन तो विंचता, आडवरलें खाण तो खायना. तें आमी आयकलें दुकरामास. थोडी जाणांनी विचारचें, फादर दुकरामास खावन उजोगी म्हणून. तो विशय न्ही. जेजून उपरांत मार्काच्या वांजलान सांगलां, जें कितें भितर वेता पोटाक तें भायर येता. सर काना शुद्ध म्हूण पसारली म्हणून सुमयान आमकां कळीत केलां. मार्काचो वांजेल अवस्वर 7:19 वळ काडल्यार आमकां कळटा. दुकरामासाचो विशय न्ही. विशय नितळ जिणी जियोवची, निश्कळंक आनी एक देखी बरीत आनी अशें जियोवन सोडवून येत जियोवचो तो एक विशय. एलियाजारान तशें केलें. एक बरो निर्णय तसो. स्कांदल दिवंक ना, बरी जिणी आनी सोडवणीची जिणी ताची जाली.
आनी जाकेवाक पळयल्यार तो पातकी सुंकागार पूण जेजू विशयेन ताणें आयकलां तो पातक्यांक लागीं करता म्हणून देखून तो एक मॅट काडता जेजूक मेळोवंक आनी रुखाक चडला पूण आतां ताणें जेजूक पळोवचे पयलीं जेजूच ताका पळयता पळय आमी सुमी आमकां एक मॅट काडलें जाल्यार वय हांवें बरी जिणी जियेजे सडवोनेन जियेजे म्हण मोन केलें जाल्यार तर देवूच आमकां मेळोवंक येता आनी जाकेवाक मेळिल्लो जेजू ताच्या घरा गेलो घरा वचून सांगलें आज ह्या घराक बचावी आयल्या कित्याक त्या बेठेंत जाकेव बदल्लो देखून आमी जेजू थंय निरंतरी जियेत आसतना जावं दिसपडटे आमी आतां मागता आराधनगी मीस घे हें सगळें घेवन आदार घेवन जियेतना आमकांय सडवणेंत जियोंक जाता आनी ती कृपा आज आमी ह्या बलिदानांत मागया सडवणेंत जियेवया सुमया थंय बरीच न्ही नितळ निश्कळंक आनी देखी बरीत हेरांकी देवा थंय हाडची सडवणेंत हाडची तसली जिणी आमची जावं आमेन. Abba Baba Sergicha Gevundo Geva Rakta Masan Kristacha Diam Kambodlu Undya Vaina Sangi Bapa जीवन आमचे दितां तुका पुरो आमकां तुजी कृपा दुसरे खंयचे आमकां नाका. म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवापाक मानता तसलें जावं मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयसुबेच्या आदावास रिस्फोर म्हणून घेव. भोव दयाळ बापा तुज्या वेदीचेर तुका भेटोवंक दानां आमी हाडल्यांत ह्या भेटोवणे वरवीं नव्या कराराच्या मध्यस्था जेजू सरशी आमकां पावय ताच्या अमोलीक रक्तान आमकां धुवन पवित्र कर आनी तुज्या दैवीक जिवितान आमकां नवीं कर तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदरा आनी ससनाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलां पातकांतली आमकां सोडोवंशाक आमचो तारो करून जेजूक तुवें पाठयलोय. पवित्रत्म्या वरवीं ओंकार मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर सयत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडापें केलें अशी ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र परजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां संगाती तुजे महिमेचें किर्तन एकाच चाळ्यान आमी गायता. Povit, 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 povit Darbaraso serves por tu Sergani संसार भरला तुझ्या वैभवा O sergi तुका जय O sergi तुका जय O sergi तुका जय Sergi tuka jay Serves porace navieta taka jay O sergi tuka jay O sergi tuka jay O sergi tuka jay O sergi tuka jay. बापा क्रूस तूं पवित्र तूं सगळ्या अपवित्रपणाची जर तुज्या अपवित्रत्म्याक धाडून पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या समेया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत
आपले कुशेन कस मरान सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी स्मेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची तेसपरी जवान जातसने काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी स्मेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचें बसत आनी स्मेस्त मनशें बसत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात भावार्थसो गुट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतो बाबा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जिवानपणासो मी भक्तीपणे उडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सर्वांची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कुडारग सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जिवानपणाचो भरोस धरून मेल्यान ते आमच्या बाबनीची काकुळट कर तांकां तुज्या इश्टगातीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परस जळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर मागता हांव कुवार मरे देवाचे माये संगाती भगवान जुजय ती सोपती भगवान दम दुता आनी सर काळी तुका मानवल्यान प्रत्येक तरान सार नोडलम सुगडनार सांजुजे फ्रेनार मेर्स हेसवरीचे मार्तेर भाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पोनांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. एलियाजारा बरी जाकेवा बरी सुम्याच्या सुडवणेंत आमी जियोवच्याक एक बरी नितळ निश्कळंक जिणी आमची जावच्याक सुडवणेची जिणी आमची जावच्याक सुम्या कडेन कृपा आनी आदार मागोवन जेजून शिकयल्ले मागणे आमी सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुजे राज समकयीव तुजे कुशी सगळा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दयाकुण्या जिवितां सुवस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमचे सर्वंदराज जेजू क्रिस्ताचे येणे पुर्वशान तरेतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय पिडेशिडेंतली आमकां गूण कर सैतनाच्या दुस्मनाच्या पासांतली काळोखांतली सुम्या रागांतली मोसरांतली हग्यांतली आमकां निवार आनी सोर आकांत अकलासांतली आमकां वाटय कित्याक रसवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तुमची येतान राजवड चलयता हे ससनाच्या ससनाक आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो तुमचे समय असो. एकामेका क्रिस्ताची शांती दिव्या
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. आमची सर्ती आणि कॅसरीन जाऊन तुझ्या काकुळतील आमच्या आत्म्याक तशेंच करून भलायकी आनी वकात दे. बाबेनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त आमकां सोडवून दिता तो. देवाची शेळी संसाराचे आमचे पाप करता ती या शेळयेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सुम्या तुवें म्हणजे म्हाका फावना तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडरगत आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. ये जेजू मुझेत राव जेजू मुझेत तू संगी आसतना नाका म्हाका काय. ये जेजू मुझेत राव जेजू मुझेत तू संगी आसतना नाका म्हाका काय. हत्रेगाच्या कुंभाराचे मागणे मगळा जेजू मगळा जेजू तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत पवित्र सक्रामेंतांत खरोस हजार आसाय म्हणा पती येता. हजार साहेब नाव पत्यता हांव सर वस्तूं प्रास सरस्तुम प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक साध्य तरी घेवंक असाध्य तरी आत्मेक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणपात येवन म्हज्या काळजांत आसाय म्हणपात येवन हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता. आनी हांव तुजे थंय आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. संपूर्ण एकवटी जाता. जेजू तुजे तावन जेजू तुजे तावन केदींकच हांवें केदींकच हांवें वेगळा सार जावंक म्हाका सोडी नाका. वेगळा सार जावं म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. भोव पवित्र बापा जिवित सोडणो आनी सोडणुची काल समकान दिवन तुवें आमकां दादोशी केल्याय. आमच्या सुडवंदराचें रगत आमकां सासणीक जिविताची झर जावं. ह्या झरींतले दिसान दीस आमी पियेवन तुज्या जिवान भरलेली नवी मनशां सुडवणेंत जियोवची आमी जावंक पावो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून या जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया हालेलुया सोम्या कामी अर्गा दिव्या. हालेलुया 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 सोम्या कामी अर्गा दिव्या. हालेलुया. सोमी आमचो सोडबंदार सदां आमचो भुजबंदार. सोमी आमचो सोडबंदार सदां आमचो भुजबंदार. राखता आमकां एक दिसा दिवता सोवादा. राखता आमकां एक दिसा दिवता सोवादा. हालेलुया हालेलुया सोम्या कामी अर्गा दिव्या. हालेलुया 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 सोम्या कामी अर्गा दिव्या. हालेलुया. मोगाळ पुता सोवे हांव पार मरी आशिर्वाद दिव आमकां. भगवान क्रिस्ताचे कृपेन देव आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.